Hi guys, welcome to my channel Venicia Goan Vlog. Sogli kesh hai, bore hai nu. Sozmat sogli bore hai, ami bhi bore hai. Okay, so aaj ni aao ek calamari squid sa ek recipe aat tumka. Better fry, squids better fry korpacha tashkon. So tumi चोयाय आणि मागी माका कमेंट सेक्शनात सांगाय केस चालती आणि किती अशे करून घालपा बी जायचं प्लीज माका तुम्ही सांगाय. ओके, सो आता चोय करपाक दाखयता इनग्रेडियंट्स बी. ओके ओके गायज, हे न्हू हांवें स्क्विड्स घेयले 500 घेयले आणि अशे करून रिंग्स कट केले. ओके, बरे को बरी वॉश बी करून तांकां अशे करून हांवें कट केले चोय. मागीर आतां हांव न्हू एक टिश्यू घेवन तांकां मातशें अशें करून पॅट ड्राय करता. ओके, अशें करून मातशें उदो तेंचें कांय उरो शिरी पडा न्हू ताका लागून. आतां बोला हांव एक तांत घेयलां, तुमकां जाय जाल्यार तांत स्कीप करूं जाता, ऑप्शनल हें, बट अशें करून घेयल्यार बरें लागता. मागीर ताका मातशें बीट केलें ताका हांवें. आनी आतां हांव पीठ घेता, मैदो मैद्या पिठ्या 4 टेबल स्पून घेयला हांवें. हां, 4 घेयलाय. आनी आतां हांव तितूंत 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर घाता. ओके, सो 4 मैद्या पिठा टेबल स्पून घेयले आनी 4 कॉर्नफ्लावर. ओके, तितूंत हांव इदें आतां सॉल्ट घाता आनी उदो घालून ताका बॅटर रेडी करता. सॉल्ट तुमगे टेस्टा प्रमाण तुमी हें कोराय. हां, आनी ताका आतां बरें अशें करून इदिदें उदक मिक्स करून ताका एक बॅटर करता, एक तिकसो बॅटर करता, सारको पातळ न्हू. आं, चय चय, अशें करून हो बॅटर हो रेडी जावपाक जाय. आं, ताका लम्स बी आसा शिरीपणाय, ताका लागून हें करूंक जाय बरें. ओके, सो बरें बीट करून तें केलें हांवें अशें करून. आतां तो बॅटर रेडी जालो. हां, सो आतां हांव कितें करतां, हीं सगळीं स्क्विड्सां रिंग्स आसाय तीं इंत घाता बॅटरां. आनी तीं आतां आमकां बरीं करून हें करून मागीर तीं डीप फ्राय करपाचीं. तेल मुगे गरम जालां, सो आतां हांव हें फ्राय करता तितूं. ओके, आतां बरें करून तीं घालून तेलांत घालून दोनी सायडी बरीं भाजून घेवपाक जाय आमकां. आं, थंय एक एकू सोडपा ती तितू तेलां, उदो आसत जाल्यार मागीर ती न्हू उसोटाय, ताका लागून सारकें बरी ड्राय करून मागीर अशें करून केलें जाल्यार उसोणाय. मुगे बरीं उसळोन आसलोलीं, बरीं जालें हांवें तीं अशें करून, आनी बरीं क्रिस्पी जाताय मागीर. थंय अशें करून बरें दोनी सायडीन तांकां फ्राय करून घेवपाक जाय. आतचोय ही मुगेली रेडी जाली स्क्विड. सो नाव दीस इज रेडी टू ईट. तुज्यान कितें सॉसान नाजाल्यार मेयोनीजान सर्व करपाक जाता, पार्टी बी बरी जाताय. ओके, हे गायज, आतां आमगेली रेसिपी जाली. ओके, आनी आतां तुम म्हाका सांगाय केश जाली ती आनी ट्राय कोराय. आं, ओके, आनी मागीर म्हाका सांगाय. ओके, सो हांव हो व्हिडियो आतां हिंगा एंड करता. सो तुमकां लायक जाल जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेयर कराय आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय. हांव जाणा जाय जा चोयताय, प्लीज गायज प्लीज सबस्क्रायब कराय म्हाका. ओके, सो दॅट हांव तुमकां आनी दुसरे बरें बरें व्हिडियो हाडटोले मागीर. हां, ओके, सो हांव व्लॉग हिंगा एंड करता. सी ऑल इन द नॅक्स्ट व्लॉग. टील दॅन टाटा, बाय बाय, थँक्स फॉर वॉचिंग. देव बरें करूं.